म्हणून बट आज आम्ही पळयता तुम्ही जे ड्रोन फ्लायिंग जे वर्कशॉप आशिल्ले ताजे खातीर हांगासर आयल्या पळयता आमी कशें ते फर्टिलायझर जावं आनी कितें स्प्रे करपा खातीर ड्रोनाचो वापर जाता तेजो बायलांकूय लाभ जावचो जे शेत कामान आसा तांकां ताजे खातीर कशा तरेन हे फूल वर्कशॉपा आनी हेजे पळयता. डिपार्टमेंट ऑफ IT आमचो बाब डायरेक्टर कबीर तशेंच तांचे पूर्ण कॉर्पोरेशन GITDC आणि RDAच्या विचारधारान एक आमी संकल्प घेतलो की ड्रोन ट्रेनिंग जेन्ना म्हणटा आनी ड्रोन दिदी म्हणटा एक वाटेन आमचे नमो दिदी नमो ड्रोन दिदी ही स्कीम आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान एनविसाज केल्ली आणि ताज्या खातीर आमी ड्रोन पॉलिसी काडली. वी वर द थर्ड इन द कंट्री टू स्टार्ट विथ दीस पॉलिसी. And when we started with the policy, the schemes were still to be done. So schemes काढता असताना पहिले तांकां म्हणलें की let us empower women and the youth which are instrumental in driving technology also. आणि जेन्ना आमी प्रोडक्ट्स म्हणटा ड्रोन दिदी म्हणटा आमी स्वताची ड्रोन स्कीम्स काडून we are now right now getting the schemes approved. But in the meantime, we thought of empowering our women in this particular space of technology. आज जेन्ना we have contributing to the digital economy in every space under Digital India, जाल्यार आमची महिला सेल्फ हेल्प ग्रुपान आसतना व्यवसाय कन्वेन्शनल करता, थोडे BC करता, थोडे सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या माध्यमांतल्यान आपले होम मेड प्रोडक्ट्स करता, हँडीक्राफ्ट करता. ह्या हातूंतल्यान दे आर स्टील एबल डुईंग द कन्वेन्शनल मेथड्स. ड्रोन दिदी कन्सेप्ट आमी डिसायड केलो की पयलीं आमी ड्रोन दिदी गोंयच्यान तयार करतले. सो वी डिसायडेड टू गेट स्पेशल 12 म्हणजे 12 महिला 12 तालुकाची हाडून तांकां ट्रेन करप ह्या विचारधारान आमी पावलां काडली. जशे इन्क्वायरीज मेळ्ळी तशे अवेलेबल तालुकाचे महिलांक एक कडेन हाडली आणि 12 विमेन हॅव अंडरगॉन अ 5-day बेसिक कोर्स ऑन ड्रोन्स. ड्रोन टेक्नॉलॉजी कितें, ऑपरेशन्स कितें, मेंटेनन्स कितें, तांकां वापरूंक कशें जाय, तांच्या भितर विचार कितें आसा, हे बेसिक कोर्स आज कंप्लीट जाता आसतना आयचे ते वॅलिडेटरी फंक्शन आसा. त्या वॅलिडेटरी फंक्शनाच्या पयलीं वी थॉट ऑफ गेटिंग अ डेमॉन्स्ट्रेशन फ्रॉम द विमेन हू हॅव बीन ट्रेन फॉर दीस. महिलां भितर उत्सुकता इतली आशिल्ली, येतकर 4-5 प्रश्न करतकर कळ्ळें की दॅट इज वॉट दे वॉन्टेड अँड दीस इज एक्झॅक्टली वॉट वी नीड टू कनेक्ट विमेन विथ टेक्नॉलॉजी. आणि टेक्नॉलॉजी ड्रिवन आयडियाज कॅन क्रिएट मोर ऑपॉर्च्युनिटीज. आणि तांकां पयलें म्हणल्यार स्वताचे कॉन्फिडन्स, ऑपॉर्च्युनिटीज खंय येता ती ऑपॉर्च्युनिटीज पळप, सेल्फ रिलायन्स स्वता जावप, सशक्त जेन्ना आमी म्हणटा ते खऱ्या अर्थान सशक्त जाता आसतना एकूच त्या हातून माध्यमांतल्यान न्ही, टेक्नॉलॉजीच्या माध्यमांतल्यान आमी स्वता सशक्त कशें करूंक शकता ह्या विचारधारान आमी जो फुडाकार घेतिल्लो तो म्हाका खंय ना जाल्यार खंय दिसता की वी हॅव हॅड अ गुड सक्सेस इन मेकिंग दीस स्पेशल 12 as an initial start to the whole study of making drone trainers, drone didis. आणि 12 ड्रोन दीदी तयार जातली तांकां एडवान्स ट्रेनिंगूय तांकां दिवन द पर्सन हू केम इन वॉज गरुडा हू हॅज बीन देर एज अ कंपनी टू ट्रेन देम ऑन अ प्रूफ ऑफ कन्सेप्ट. तांणी स्वता आपले हाजेर कन्सेप्ट करून घेतले आणि एडवान्स ट्रेनिंगूय तांच्या कडल्यान करून हांकां महिलांक सशक्त केली जाल्यार दे विल बी द एम्बेसेडर्स ऑफ चेंज, एम्बेसेडर्स ऑफ टेक्नॉलॉजी, एम्बेसेडर्स ऑफ ड्रायव्हिंग द होल इनिशिएटिव्ह ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर्स ड्रोन दिदी कन्सेप्ट. जातल्यान आमची ड्रोन दिदी फाल्यां शेतकऱ्यांक समज सारें घालपाक जाय जाल्यार आमकां कामेरी मेळना, आमकां लोक मेळना आनी सारें घालपाक जे लोकांक पयलींचे आमच्या शेतकऱ्यांक त्रास जाता ताच्या पेक्षा स्प्रेइंग कॅन बी डन ऑन अ ड्रोन. टेक्नॉलॉजी कशी वापरपाची, कसो स्प्रे घालपाचो, एवरीथिंग इज बींग टॉट टू देम. फाल्यां मिडिया जावं बाकीच्या कडेन जावं एवरीवेर वेर ड्रोन कॅन बी रिप्लेस्ड you can basically give a touch with technology. I think we are going into that particular space. Agriculture department मागीर तुमच्या RDA कडे उलोवन we are trying to see how fast we can do it. आणि एक एम आसा की वर्साक एक 100 महिलांक आमी ड्रोन दिदी करपाची, म्हणजे 3 वर्सांक सगळ्या तालुकाच्या गोंयच्या 300 ड्रोन दिदी केली कित्याक मार्केट इज बिग, मार्केट इज एबंडंट, ऑपॉर्च्युनिटीज आर देर. आणि महिलांक स्वता आउट ऑफ द कन्वेन्शनल मेथड म्हणला अशें खऱ्या अर्थान सशक्त करतले जाल्यार दिस इज अ थॉट विच वी अलॉंग विथ द IT डिपार्टमेंट वी हॅव ड्रिवन दीस पर्टिक्युलर थिंग. मुख्यमंत्र्याक सदांच तो म्हणटा की टेक्नॉलॉजी ड्रिवन करपा जाय जाल्यार वी आर ऑलरेडी ड्रायव्हिंग द टेक्नॉलॉजी थ्रू द विमेन. आय हार्टिली कॉंग्रॅच्युलेट ऑल द 12 स्पेशल ड्रोन दीदीज हू हॅव बीन ट्रेन्ड इन दीस 5 days course
ऑफ ऑल द बेसिक्स ऑफ हाऊ टू ड्रायव्ह टेक्नॉलॉजी थ्रू ड्रोन्स. आणि ही आमची ड्रोन दिदी जी आता सर्टिफिकेशन प्रोसेस करून एडवान्साक वतली, दे विल बी द एम्बेसेडर्स ऑफ चेंज, द फर्स्ट 12 हू विल मेक अ डिफरन्स टू एवरी सेक्टर. आणि तांकां कितें सपोर्ट जाय ते सपोर्ट दिवपा खातीर कंटिन्युअस आमी जे जाय पडटा ते विचारधारान आमी तांकां सपोर्ट करतले. आज हांगा शेतकारां भितर हांगा येवन शेती प्रमाणात आमी जी वाडयल्या, थंय आमचे बरोबर आमचे ZP बाब संदीप साळगांवकर, तशेंच अमित अस्लोडकर, सुकूरची सरपंच बाय सोनिया संजय पेडणेकर, बाकीचे सगळे आमचे पंच मेंबर, सगळे शेतकरी क्लब सगळ्यांक बरोबर हाडिल्ले, कित्याक इट इज बेसिकली टू अंडरस्टँड हाऊ वी कॅन गो बॅक टू आवर ओन पॉकेट्स and drive the women of that particular pocket into technology. So येता त्या दिसांनी गोंयभर आनी इन्क्वायरीज घेवन एकदां आमच्यो स्किम्स आनी बजेट्स एप्रूव जाले की वी विल सी दॅट वी आर एबल टू एडवान्स दीस पर्टिक्युलर थॉट, एनलार्ज द होल थॉट विच एंड द विजन प्रोसेस दॅट वी हॅव हॅड टुवर्ड्स मेकिंग द ड्रोन दीदीज. सो आयच्या दिसाक ड्रोन दीदींक सगळे जी 12 ड्रोन दीदी आसा तांकां शुभेच्छा दिता, अभिनंदन करता. अँड दे आर नाव टेकिंग द रिस्पॉन्सिबिलिटीज of taking these particular onus on them of proving the whole thought of our honorable Prime Minister's vision of Vikasit Bharat. Vikasit Bharatantल्यान महिला शक्ती जावची पडटा, तांणी केल्लें आसा. तातूंतल्यान गोंयचे आमचे मुख्यमंत्री म्हणला अशें विकसीत गोंय, आनी आमी हांगा विकसीत गोंय करता आसतना टेक्नॉलॉजी विल बी प्लेइंग अ मेजर पार्ट. तातूंतल्यान हे आमी वी वॉक द टॉक हें सांगपाक आमकां एज डिपार्टमेंट आनंद जाता. एट द सेम टायम वी लूक फॉरवर्ड टू सपोर्टिंग दीस 12 ड्रोन दीदीज, so they are able to create opportunities, may be self-sustainable and also create examples to the rest of the country and the world की गोंयची महिला फाटल्यान ना, सशक्त आसा and are the ambassadors of change as far as technology is concerned. Scheme काडटा आमी. सो पयल्या 12 पयले स्कीम काडून we will support the 12 women with drones. So we just worked on that scheme and ताज्या मागीर we will open up with the overall budgets कशे मेळटा ते, पण पयल्या 12 जाणांक आमी सपोर्ट करतले. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.